क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांक स्वागत. कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनल या चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलितांची आध्यात्मिक जिन्य विशयंत सडीत विवर दिवंक प्रयत्न करता. आज आमी एपिफनीचें फेस्त करता. एपिफनी म्हण सांगल्यार आप परगटणेचें फेस्त. हांगासर तेग राय जेजूक उदेन दितावन मेळोंक आयले आनी ते येता आसतना थंयसर हाडून आयिल्ले रक्तांबोळ, भांगार आनी दोंपो. आनी एपिफानी म्हणलो शब्द एपिफानेया ग्रीक भाशेंत म्हणटा आमी. हाचो समा अर्थ सांगचो जाल्यार परगटणी या दिसोवणी या व्यक्तीक आपणाचें व्यक्तित्व हेरांक दाखोवन दिवचें ही परब म्हण येता. सुरवातेर जानेवारीच्या 6 तारखेर हें फेस्त आचरसितालें. 1970 इसवेंत हें फेस्त जायते कडेन आयतारा उपरांत म्हण सांगल्यार एक आयतारा उपरांत क्रिसमस जाल्ल्यानंतर आमी फेस्त आचरसिता भगवंत कुटुंबाचें आनी भगवंत कुटुंबाच्या फेस्ताच्या उपरांत आमी एपिफनी फेस्त आचरसिता. आनी आमी पळयता आमचे भाव हांगा खंय गल्फ गांवांनी आनी अरब गांवांनी आलोवायट्स म्हणले आसात. ते शिया इस्लामतावन विभाजन जावन क्रिस्तांव जाल्ले जावन आसात. ते सक्कडी हें फेस्त आचरसितात जानेवारीच्या 19 तारखेर. एपिफनी फेस्त म्हणटा आसतना मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूची आप परगटणी म्हणटा आमी. जेजून आपणाक परगट करचें सगळ्या लोकांक. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो फकत जुदेवां खातीर मात्र न्ही, आनी उपरांत आमी कितें करचें क्रिस्तांवां खातीर मात्र न्ही, सर्व लोकांक. हे तेग रायाच्या विशयंत आमी वाचता मातेवाच्या 2 अध्यायांत 10 ते 12 वळ. आनी तशेंच जेजूची उपरांतली आपरगटणी जावन आसा जेजू बाप्तिस्म घेता आसतना आनी तशेंच काना शारांत उदक आशिल्लें वायन करता आसतना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हें फेस्त आचरसोवच्या संदर्भी ह्या त्या रायांच्या जिणेचेर आमी एक दिश्ट घाली तर आमी त्या रायां बरी आमच्या आत्मीक जिणेंत पयन करून जेजूक मेळचें आनी जेजूक आमकांच आमी समर्पोवचें आनी जेजूक मेळोन जातस जेजूची वाट धरून आमी आमच्या सदांच्या कामाक वयचें. हें आमी समजल्या तर हांगासर पयल्यान पयलें आमकां कितें दिश्टीक पडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, हांगासर जेजूक मेळचे खातीर हे उदेन दितावन तेग राय या तेग ज्योतीश भायर सरले. पळय, ह्या वाटेर तांकां कितले कश्ट जाले. बेजाराय जाल्या जावंकी पुरो, एकसूरपण बोगलां जावंकी पुरो, जायत्या रितीचे कश्ट तांकां मेळ्ळ्या जावंक पुरो, जायत्या रितीची बेश्टावणी तांकां मेळ्ळ्या जावंक पुरो. पूण जाल्यार ते आपणाचे प्रयत्न सांडिनासतना त्या नेकेत्राक पळोवन ते आपणाची मोत आनी आपणाचे गिन्यान खंचोवन ते कश्ट, अनवरां, दूख, बेजाराय, खंदक, गुडो, मरुभुमी म्हूण लेखी नासतना ते येतात जेरुसलेमाक थंयसर जेजूक सोदून. हाचो अर्थ आमी समजोवचो तर तांच्या जिवितांत एक गजाल ते सांडिनात त्या नेकेत्राक पळोवचें. जेजू जावन आसा आमचें नेकेत्र. आमच्या जिवितांत दुसरी नेकेत्र आमी पळोवची न्ही, जेजूक आमी पळोवंक जाय. आनी हे ज्योतीश हेरोद रायाच्या घराब येतात, ताच्या रावळेराक वतात आनी थंयसर हेरोद राय घुस्पडटा, भियेता, बेजार पावता आनी ताच्या मोतींत घुसता की आनी एक राय जल्मला, ताका हांवें लागड काडूंक जाय. त्या देखून ह्या तेगा रायांक तो गुप्ती कितें सांगता, वसा आनी सोदून काडा जेजू खंयसर आसा आनी ताका हांवें वचोन आराधन करता, नमस्कार करता म्हणून. आनी हे थंयसर सुटोवन भायर सरता आसतना परत तें नेकेत्र तांकां दिसता. भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत जिवन आसतना जायत्या तरांचे हेरोद राय आमकां भेटतात. हेरोद रायाचे तसले चिंताप आशिल्ले मनीस आमकां भेटतात. ह्या सन्निवेश आमकां भेटतात, हे संदर्भ आमकां मेळटात. आनी हे सन्निवेश आनी संदर्भ कसले
हांवें थोड्यो संगती सांगच्यो तर आजकाल आमी खंयचें आमकां वायटाक ओडटा गे तें हेरोद रायाच्या स्पिरितान बरयल्लें म्हणयत. पयल्यान पयलें हांवें सांगचें तर आज आमी कितलोसो वेळ आयच्या ह्या आधुनीक माध्यमांनी खर्च करता. आमच्या हातान धरल्या मोबायल फोनाचेर, आमच्या इंटरनेटाचेर, आमच्या आयपॅडाचेर आनी तशेंच हेर आमच्या जिवितांत दादोसकाय मेळचे तसली वाटो आमी सोदता. पूण केदळा आमी जेजूच्या त्या नेकेत्राचेर, जेजूचेर आमची दिश्ट कंसयतावंगी, आमच्या जिवितांत आमकां कसलेच अडखळ हाडूंक साध्य ना. पळया, आमी जर तर ह्या आयतारा एक समजोनेन नियाळ करून आमच्या जिवितांत कितलो वेळ आमी पाड करता म्हणलें समजोन घेवन आमी परत जेजू थंय फाटीं आयल्या तर आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण वेतलेंच म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. कित्याक हांव सांगता, आजकाल पळया मगळ बायलां, आमी चिंतया ह्या विशयांत, हांव म्हज्या विशयांत चिंता आनी हेरांकी हांव सांगता. आमच्या जिवितांत जर तर आमी 3 ते 6 वरां माध्यमाचेर खर्च करतावंगी, ती वरां माध्यमाचेर खर्च करता आसतना ती खंयच्याक म्हाका उपकाराक पडटा म्हणलें एक सवाल हांवें विचारूंक जाय. जर तर म्हाका खंयच्याकय उपकाराक पडना, हांव माध्यमांत तें पळोवन तासा हर एक दीस 3 ते 6 वरां तो गेल्लो वेळ आमकां फाटीं मेळना, तितले मात्र न्ही, आमचे दोळे पाड जातात, आमची मोत पाड जाता, आमची चिंतनांत उणेपण येता आनी आमच्या जिवितांत जायती लुकसाण आमकां जाता. त्या देखून आमी एक मागणें सांडूंक नसो. मागणें म्हूण सांगल्यार कालें, आमी जेजूच्या त्या जिविताक पळोवचें, जेजूचें तें नेकेत्र पळोवचें आमच्या जिवितांत. म्हणटच केदळा आमी मागणें करता, आमच्या जिवितांत एक गिन्यान येता, आमच्या जिवितांत एक चिंताप येता. हांवें असलें कित्याक करून म्हजो वेळ पाड करून म्हजें जिवीतच हांवें विबाडूंक जाय. तो वेळ जर तर 3 वरां 6 वरां हांव माध्यमांत करसिता, तो वेळ जर तर हांव हेर संगती वाचता, हेर कामांत हांव मेतेर जाता, म्हजो वेळ म्हाका देवान दिल्लो उपयोग करता म्हूण चिंतल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण, जायती ग्रेस्तकाय, आत्मीक ग्रेस्तकाय येवचो अवकाश आमकां मेळटलो. दुसरें मगळ बाबीन तांणी जेजूक भांगार, धूप आनी रक्तांबोळ दिलो आनी ही सांकेतीक इनामां त्या वेळार तांणी नीज इनामां दिल्ली. हो संकेत आमकां खंयच्यान आदार दिता. मगळ बाबीनो, आमी समजून घेवंक जाय, आमी जेजू बरी रायपणाच्या जिवितांत जियोंक आसा. कित्याक आमकां बाप्तीज मेळटा आसतना जेजूच्या रायपणाचेर आमकां जेजून ती सवलताय दिल्या, त्या रायपणांत आमी वांटो घेवंक. दुसरें धूप, रायपण म्हूण सांगल्यार भांगार. धूप जावन आसा जेजूच्या त्या याजकपणांत आमी वांटो घेता. हर एकलोय आमकां बाप्तीज दिता आसतना जेजूच्या याजकपणांत तो वांटो घेता. याजक म्हूण सांगल्यार कालें, देवाक सॅक्रिफीस भेटोवचें, देवाक धूप भेटोवचो. जाकरायान धूप भेटयल्ले बरी टेंपलांत, तशें आमी जेजूक आमच्या मागण्या मुखांतर धूप भेटयता. आमची मागणी धुंपा बरी सर्गार सोडोन थंयसर आमकां जें कितें गरज आसा तें मेळोवंक आमी मागता. तिसरें रक्तांबोळ जावन आसा जेजूचें कश्ट आनी मरण. आनी कश्ट आनी मरण हातूंय आमकां वांटो आसा. जेजूच्या कश्टांत आनी मरणांत आमकां वांटो आसा. हें जावन आसा तिसरें, जेजूच्या रायपणांत, जेजूच्या याजकपणांत आनी जेजूच्या प्रोफेतीक मिसावांत. म्हळ्यार प्रोफेत जावचें म्हूण सांगल्यार कितें सुलाबाचें काम न्ही. जर तर तूं प्रोफेत जावंक आशेताय थंय मरोंक तयार जायचें. कित्याक पोरने तेस्तामेंटांतले सगळे प्रोफेत मरण पावले, जायते प्रोफेत मरण पावले. कित्याक देवाचो शब्द उसारता आसतना, देवाक साक्ष दिता आसतना तें हेरांक बरें लागना.
जेजूची साक्ष आमी जर तर दिवंक भायर सरता आमकां फातोर मारतले, आमच्या जिवितांत लुकसाण करूंक तयार आसतले, त्या देखून जेजूच्या कश्ट आनी मरणांत आमी भाग घेवचो. ही तीन इनामां आमी जेजूतावन घेवंक जाय, आमचें आसलें जेजूक आमी दिवंक जाय. तिसरें जावन आसा निमाणो वांटो. हे तेग जाण राय जेजूक आराधन करून कितें करतात, थंयसर तावन दुसऱ्याच वाटेन तांच्या गांवाक फाटीं येतात. असो अर्थ आमी समजले हांव तर आमच्या जिवितांत बरेपण येवंक साध्य आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी खरेपणी सक्रामेंतांत, मागण्यांत आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या साक्रिफिकांत आमी जर तर जेजूक खरेपणी भेटता, आमी आमच्या पातकी जिणयेक फाटीं वचना, आमी हेरोदरायाच्या त्या पातकी रावळेराक फाटीं वचना, आमी दुसरीच वाट धरून आमच्या गांवाक फाटीं येता, आमच्या कामाक फाटीं येता, आमच्या कुटुंबाक फाटीं येता, आमच्या समाजाक फाटीं येता, कित्याक थंयसर जेजूचो स्पिरीट आसा आनी जेजू आमकां खरी वाट दाखयता. हेंच जावन आसा लिसांव आमी समजून घेवंक जाय. जेजून कितें सांगिल्लें, हांव जावन आसा वाट, आय एम द वे, द ट्रूथ, हांव जावन आसा सत, आय एम द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ, हांव जावन आसा जिवीत. जर तर आमी जेजूक मेळटा, आमकां ही तीन इनामां जेजू दिता. आय एम द वे, जेजू आमची वाट जाता, जेजू आमचें सत जाता आनी जेजू आमचें जिवीत जाता. जेजून सांगिल्लीं उतरां, हांव ह्या संवसाराक आयलां बरोन वमतोवचें जिवीत. केदळ आमी जेजू तें एक जावन जियेता, जेजूक भेटता, जेजूक आमची पातकां, आमची गलिजाय अर्पिता, तेदळा जेजू आमकां बरेपण दितलो, कृपा दितलो, बेसांव दितलो, आमचें जिवीत भरपूर तरान आत्मीक रितीन वाडटलें आनी सडटलें. ह्या कृपे खातीर आयच्या दिसा आमी प्रतीक जावन मागया. आमेन.